डिसिल्टींग हें चालू आसा आनी तुमी पळयलां की आमी जुंता कॉटर्स, म्हणजे थंयच्यान जें उदक येता थंयच्यान कॅनल तो साफ करीत मेस्ता वाड्या वयल्यान करीत येवन आतां तळें, तळ्या कडेन जें आमी फिल्ड म्हणटा, मळ्याचें तळें, थंय आमी सगळें कॅनल ओपन केला फॉर the first time. म्हणजे आमी गोवा शिपेटा फुडें जो तुमी नाल्लो पळयलो, आमी थंय मिशीन घालां. थंय एका सायडीन जी स्लरी म्हणजे रेब रेब आशिल्लें, थंय पसून आमी तें घालून क्लियर केलां. सो एक 25 लाखाचो प्रोजेक्ट तोच जाला. म्हणजे तो हे इम्पोर्टंट कामां पयलीं पसून जावपाक जाय आशिल्लीं की नाल्यार उदक फ्री फ्लो वचपा हें आतां आनी दिसपाकूय इतलें बुरशें दिसतालें तें आनी भितर मॉस्किटोज जाताल्यो, घाण जाताली. सो आज तोय प्रोजेक्ट घेवन आमी ती आमी थंयची स्लरी काडल्या आनी अशें करून वास्को खातीर जे जे गोश्टी जाय डब्ल्यू आर डी थ्रू, डिसिल्टिंगा थ्रू, तितल्योय आमी आज करून घेतल्या. आनी हेवटेन तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार एफ एल गोम्स रोडार तीन व्हडले गटर्सूय आमी, स्टॉर्म वॉटर ड्रेन्स जे हाजे पयलीं नाशिल्ल्यो, त्योय मारून घेतल्या. सो एकंदरीत वास्कोन डब्ल्यू आर डीन एक बरें काम केलां, ताच्या स्टाफान बरें काम केलां, डिसिल्टींग सगळें वेवस्थीत जालां. आतां देवा कडेन मागणें की ह्या फावटी चड आमकां भरिल्लें उदक, फ्लडींग खंय दिसचें न्ही.